नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार. गोंयान देशान सध्या आंदोलनांचो माहोल आसा. दिल्ली जंतर मंतर जे कितें जालें ते सगळ्या देशान पळयलें. त्या उपरांत आझाद मैदानाचेरूय आंदोलनांची शृंखला चालू आसा आनी ह्या सगळ्या फाटभुंयेर लोकशाये भितरलो म्हत्वाचो घटक आसता तो म्हणजे विरोधी पक्ष. आनी सध्या गोंयान विरोधी पक्ष म्हणून काँग्रेस हे आमकां दिश्टी पडटात ऑन ग्रावंड. वेगवेगळी आंदोलनां ते वांटेकार जातात. खूप प्रवेश काँग्रेसीन भितर चालू आसा आनी ह्या सगळ्या फाटभुंयेर म्हाजे बरोबर उलोवपा खातीर आसात गोंय प्रदेश काँग्रेसीचे अध्यक्ष गिरीश चोडणकर सर. सर तुमकां येवकार. हांवें जशें म्हटलें की सध्या आंदोलनां ही चालू जाल्यात देशभर गोंयान आनी एक उचंबळाय दिश्टी पडटा. मागीर ते यूथ आसूं, सामान्य मनीस आसूं. काँग्रेस पक्ष हाजे कडेन कसो पळयता? कितलो तुमचो हातूंत सहभाग आसा? किंवा ह्या परिस्थितीचो आढावो घेतना फुडली रणनीती काँग्रेस पक्षाची कशी आसतली? हो जो आसा सद्या गोंयांक देशांक जो चल्ला तो एक स्टुडंट्सांनी आपल्या अधिकाराक, आपल्या हक्काक आनी आपल्याचेर जाल्ल्या अन्याया खातीर चल्लेलो एक डेमोक्रेटीक प्रोटेस्ट. आमचो लिडर राहुल गांधी जी जो जेनझीचो एक पॉप्युलर लिडर जाल्लो आसा, जो सत्यात्यान आनी एकटो नरेंद्र मोदीच्या डेमोक्रेटीक डिस्ट्रॉय करपी हाचेर जी एकांदरी शाही लायल्याक डिक्टेटोरियल हें लायल्लो आसा तेजे विरुद्ध फायट करून लोकां भितर एक आस दवरली. त्या लिडरान जेन्ना हो इशू कळ्ळो गेले 2-2.5 म्हयने तो सातत्यान ह्या इशूचेर नेशन वायड आवाज तेणें उठयल्लो आसा. आनी तेणें एक ठरयलां, एक तेणें डिक्लेअर केलां की आपल्याक हे जो जेनझीचो सद्याक जो आवाज प्रोटेस्ट चालू आसा तेजो राजकीय फायदो घेवपाचो ना, तितून आपल्याक पॉलिटिक्स करपाचें ना. आपूण काँग्रेस म्हणून थंय वचना, आपूण एक देशाचो नागरीक आनी एक जबाबदार एलओपी म्हणून आपली जबाबदारी आसा की तेंचे हे प्रश्न उठोवपाचे आनी सगळ्या ऑपोजिशनाक एक करपाचे पार्लमेंटांत आनी सरकारा विरुद्ध. पण हाजो राजकीय फायदो घेवप ना म्हणजे कितें? फक्त आंदोलनांनी सहभागी जावप? काँग्रेसीक सत्तेर येवपाक नाका गोंयांत जावं देशांक सत्तेर येवपाक अशा घटकाचो वापर करून जर आमी सत्तेर येवपाचो प्रयत्न केलो, म्हाका दिसता तो खंय तरी स्टुडंट्स कम्युनिटीचेर अन्याय जातलो. तेंचो वापर करून आमी सत्तेर येतात. आमी कोणाचोच वापर करून सत्तेर येवपाक शकनात. जशें 2014 कशें करून अड्डा केजरीवाल जो आंदोलन जाल्लें इंडिया अगेन्स्ट करप्शन आनी तेजे विरुद्ध कशें हें षडयंत्र आशिल्लें तें उगडें जालें. कळ्ळें न्ही? सो देशान काँग्रेस पक्षान एक मुवमेंट उबी केल्याक तो देश स्वतंत्र करपाक तो वेगळो वेगळो आनी देशाच्या लोकांक अधिकार दिल्याक. वेरेज बीजेपीच्या राज्यान ते अधिकार काडून घेतल्याक. म्हण तूं रायट टू इन्फॉर्मेशन सगळ्यांत व्हडलो अधिकार हो काँग्रेस पक्षान देशाच्या लोकांक दिला. सो काँग्रेस म्हणटा तेणी सदांच मुवमेंट केल्याक आनी काँग्रेसीन केन्ना शेतकऱ्यांक वापरना, केन्ना स्टुडंट्स कम्युनिटीक वापरना. पूण काँग्रेसीचें पॉलिटिक्स हें वेगळें आसता, धोरणाचेर आसता, कोणाकूय असो वापर करून न्ही. पूण जेन्ना जेन्ना काँग्रेस पक्षाक दिसता की कोण तरी थंय फायट करता आनी तेका सरकार चिड्डुपाचे प्रयत्न करता, तांकां ताकद दिवपाचें काम काँग्रेसीन केलां. आनी आयज तेंच काम आमी करतात. स्टुडंट्साचे जे इशू आसात म्हणजे गेले 10 वर्सांक 152 पेपर लीक जावप म्हणजे ज्यो प्रेस्टिजियस एग्जाम्स ज्या एग्जामीचेर भुरग्यांचो पूर्ण विश्वास आसतालो की हांगा कॉम्प्रमायज जायना आनीक आमी मेहनत करतात. म्हणजे एक भुरगो दिसाक 10 वरां आनी तो 10 वरां काम करता आसतना तेंचे फॅमिलीची परिस्थिती कितें जाता आसतली, तेंचो कितलो खर्च जाता आसतलो आनीक तो 10 वरां जवळ जवळ 5 वर्सां तो मेहनत करता आनी खंय तरी श्रीमंत भुरगे येतात आनी ते पेपर विकते घेतात आनी ते पास जातात. आनी अशी 1, 2, 3, 4 घटना बी जाल्ले जाल्यार आमी कळटालें की हें कोण तरी करता. पूण 152 घटना घडटात देशांत मोदी येयल्ल्याक आनीक तेचेर एकूय मनीस कन्विक्स जायना. म्हणजे झिरो कन्विक्शन. अरेस्ट करतात तांकां सोडटात
अरेस्ट करतात तांकां सोडटात आनी हे बंद जायना आनी ह्या कारणां खातीर 25 इनोसंट स्टुडंट्स आत्महत्या करतात. म्हणजे हो केदो व्हडलो अपराध नरेंद्र मोदी सरकार जो एक अच्छे दिन हाडटलो म्हणून लोकांक सांगपाक गेल्लो आनी आपूण ना खाऊंगा ना खाने दूंगा म्हणून सांगतालो, पूण तो खंय न्हिदला आतां. तेजे हेजेर कांयच उत्तर ना. हेजेर जबाबदारी कोणे तरी घेवपाक जाय. आनी आयज भुरगे तेच मागतात, राहुल गांधी तेच मागता, आमचे देशांतले सगळे लोक तेच मागतात की हेजेर कोणे तरी जबाबदारी घेवपाक जाय आनी इमिजिएट म्हणजेच HRD मिनिस्टर जेणे हे जे जबाबदारी घेवन तांणी राजीनामा दिवपाक जाय आनी हेजेर पार्लमेंटान डिस्कशन जावपाक जाय. ओके. गोंयचे सध्या आता 2027 लागीं तेकला. काल विजय सरदेसाय हांणी एका न्यूज चॅनलाक इंटरव्यू दितना अशें म्हटलां की तुमी एका वटेन म्हणटात की उलोवप चालू आसा अलायन्स करपा खातीर, बट काल विजयान तो स्पश्टपणे न्हयकारला अशें कांयच उलोवप बी जायना अजून म्हणटा तो. ह्यो वयल्यो वाऱ्यावयल्यो खबरीच चल्ल्या अजून. सो गोंयकार एके वटेन म्हणटा की सगळ्या विरोधी पक्षांनी एकठांय जावपा जाय जर आसा ते सत्तेक आमी जर भायर काडटले जाल्यार, आनी दुसरे वटेन तुमचे अजूनच जमत ना अजून काय म्हणून लोक कन्फ्यूज जाले. ना ना आमी उलोवपाक कॉमेंट्स केले ना जावं डिस्कशन जावन ना हेजें कांय ना. हांवें जेन्ना विजया कडेन पयलीं कम्युनिकेशन केल्लें तेन्ना तो म्हणपा आपूण UKच्या विजिटाचेर आसा आनी ते आयले नंतर आमी करुया. सो ते आयले नंतर 1-2 दीस ते म्हणपा लागले, तेंची टीम म्हणपा लागली 2 दीस रेस्ट घेवन तेजे नंतर उलोवया. सो म्हाजे कोतान हांवें ताका 3 दीस पयलीं फोन केल्लो. तुम्ही स्वता हांवें स्वता फोन केल्लो. उलयले तुमी? हांव उलयलां विजया कडेन आनीक विजय म्हणपा लागलो आयज आपूण कॉन्स्टिट्युएन्सी दीस आसा आनी आयज हें आसा तेजे नंतर आपूण कॉन्टॅक्ट करतलो. सो हांव तेज्या काल तो अशें कितें उलयलो तर जर तुमी फोनार उलयले कितें डॉजिंग बीन चालू आसा हेवटेन तेवटेच्यान बी? म्हाका दिसता ताका कदाचित मिडियान मिसकोट केलो आसतलो, कारण म्हागे कम्युनिकेशन तेजे कडेन कंटिन्युअस आसा. आमी ह्या विशयाचेर उलोवपाक आनी ही इज ऑलरेडी पार्ट ऑफ आमच्या अलायन्साचे गोवा जे अलायन्स आसा. सो ही कंटिन्यूज टू बी पार्ट ऑफ अलायन्स. आमचे फक्त मुखाल्ली रणनिती कशी कितें आसतली तीच उलोवपाक जाय. हांव तसो विरेशा कडेनूय उलयल्लो आसा. हांव तसो आम आदमीचे जे वाल्मिकी आसा तेंचे कडेन उलयल्ले आसा. ऑल्दो ते आतां नॅशनल लेवलाचेर आनी गोंयच्या लेवलाचेर ह्या प्रोटेस्टा वयल्यान ते आमचेर एटॅक करतात, पूण आमी तांकां क्रिटिसायज न करपाचें थारायलां, कारण गोंयच्या लोकांक जाय आमी सगळ्यांनी एक येवचें. सो आमी खंयच इनिशिएटीव घेवपाना, ज्या कसलेच आमी तो ब्लेम आमी घेवपाना. तुमच्या वटेन तुमी सारखे परफेक्ट रावतले की बाबा आमी उक्ते आसा अलायन्स करपा खातीर? न्ही, आयज जेन्ना हें आंदोलन देशांत चालू आसा तेन्ना आम आदमी पार्टीन कोणाचेर हल्लो करप? सरकाराचेर, आमचेर न्ही. सो केंद्र सरकाराचेर, केंद्रांकूय ते आमचेर हल्लो करता. पयर वाल्मिकीचें स्टेटमेंट हांवें पळयलां. सो तें पळयलें जाल्यार ते दिसता की ते आमचेर हल्लो करता करून डिस्ट्रॅक्ट. सो आमी खंयच परत तेंचेर हल्लो करपाना, आमी तांकां क्रिटिसायजूय करपाना. आमची जे लोकांनी आमकां सांगलां की तुमी सगळ्यांक एकठांय येयात, आमी निमाणे पर्यंत प्रयत्न करतले सगळ्यांक एकठांय हाडपाक. अशें कोणाकूय दिसता की करप ना, सो ते पब्लिकली ओपन जातले. सो तुम्ही म्हणटा की कोणाक खऱ्यांनी अलायन्स जाय आनी कोणाक नाका हें कळटलें, ऑटोमॅटीक कळटलें. नॅचरली गोंय हें ल्हान आसा आनी लोकांक अशें दिसता काय ह्या तुमी आतां आपाचो उल्लेख केलो, तांकां अजून तशें जेल जावंक ना ते तुमच्या बरोबर का बाबा युनायटेडली या अशी म्हणून? हांव 2-3 पावटी तरी आम आदमीचे जे गोंयचे अध्यक्ष आसा वाल्मिकी बाब, हांव तेजे कडेन उलयलां 2-3 पावटी. आमी बसोया, उलोवया, एकठांय जावया. ह्या संदर्भांत विजयान तेंच्या टिमी कडेन उलयलां. ह्या हेजेर विरेशाच्या कडेन आनी तेंचे बाकीचे वांगडी आसा तेंचे कडेन उलयता. हांव तेंचे कडेन सगळे लेवलाचेर कम्युनिकेशन म्हाजें तुमच्या एंडांतल्यान तुमचें चालू आसा कम्युनिकेशन? आमी खंयच हें करपाना की आमचे खातीर हें अलायन्स जायना, अशें जावचें ना असो खंयच हांव 0.1% बरें. तुमी केन्ना पर्यंत आतां वाट पळयतले? विजयान सांगला न्ही की पाडवो बिडवो जालो की आपूण ऑल आउट वयतले. आमी प्रयत्न आमचे चालूच दवरतले लास्ट पर्यंत. एक कितें तरी टायमलायन थारोवची पडटली. आमी प्रयत्न करीत रावतले जो मेरेन लोक सांगना आमकां बाबा आतां हे ते येवपाक सोदना तुमकां, सो तुमी आतां चलात. सो आमी हल्दो काम आमचे 40 मतदारसंघात चालू आसा आनी तें आसतलें जो मेरेन अलायन्स जावन सीट शेरिंगाचो हें जायना
तो मेरेन आमी काम खंयच्याच मतदारसंघात थांबोवपाक शकनात. हं. कारण आमी हेजे पयलीं महाराष्ट्रवादी गोमंतक आनी भारतीय जनता पार्टी हेजे अशें जालें इलेक्शना कडेन की BJPन प्री प्लॅन करून अलायन्स टॉक चालू दवरली आनी नॉमिनेशन काबार जावचे एक दीस पयलीं ते अलायन्स तोडले. म्हणजे मोगो पक्ष हे उरलो, गाफील उरलो, अधांतरी उरलो. अधांतरी उरलो आनी तांकां शेवट कॅन्डिडेट्स मेळना जाल्यार ते कशें फायट करपाचें तें जायना जाल्यार त्या स्टेजी वयल्यान तेणी मोगो पक्षाक काबार केले. सो हो हो पार्श्वभूमी. मातशी संशयाची सुय आसा तुमच्या मनान ह्या बाकीच्या पक्षांबद्दल? संशयाची हें ना, कारण तूं जेन्ना तूं वॉरा वयता, इट्स लायक अ वॉर फॉर गोवा. आपूण फुल हो निमाणो चान्स आसा. कारण 15 वर्सांक ज्या तरेन BJPन गोंयच्या लोकांचे अन्याय केला, अत्याचार केल्लो आसा आनी BJPच्या कार्यकर्त्यांचे स्वताक म्हणजे स्वता आमकां सगळ्यांत चड प्रोत्साहन मेळटा ते BJPच्या कार्यकर्त्यां कडल्यान. तुमी हें करा म्हणून तांकां हो सरकार गेल्लो जाय. सो ह्या हितूंतल्यान आमी सगळे तरेचे प्रयत्न करतले, पूण ते करता आसतना आमी खंयच्याच मतदारसंघाक आमचें काम कमी पडटा हें आमी दाखोवपाक सोदना आनी आमी प्रयत्न शेवट करतले. शेवटाक सॅक्रिफायसो आमकां चड करपा पडटलो जेन्ना आमी अलायन्सा वयता तेन्ना. आनी त्या हेजेर आमचे खूब कार्यकर्ते जे लिडर मतदारसंघान तयारी करतात त्यांच्या नाराजीकूय पद करपा, पूण लोकांच्या नाराजी परस आमी आमच्या कार्यकर्त्याच्या नाराजीक सामोरे जावपाचे तयार आसा. आनी त्या खातीर आमचे प्रयत्न हे निमाणे सुद्दां आसतले, कारण गोंयकारांचो तो हावेस आसा. सो जो कोणी अशें दिसतले की अलायन्स नाका म्हणून तोडपाक सोदतात, कारण तुमच्या हावभावाचेर तुमी ज्या तरेन वावरतात, ज्या तरेन तुमी उलयतात ताजे वयल्यान तुमकां कळटा. हे लोकांक कळपा, आमकां कळपाची चड गरज ना. सायन्स कळटा, सायन्स लोकांक कळटा. कळपाची चड गरज आसा बाबा. अलायन्स करपा हे तयार ना आनी त्या कारणान आमी चलो चल गोंयांक काँग्रेस लीड घेता आनी ज्या तरेन आमी प्रत्येक इशू आमी गोंयकारां तर्फे फायट करतात त्या तर्फे गोंयकार आमचेर विश्वास दवरतले हेजे आमकां ठाम तुमचेर विश्वास म्हणटा आसा. तुमी, अलायन्साचेर म्हणिना, तुमचेर म्हणजे काँग्रेसीचेर. तेजेर अलायन्सा एक फेस आसता आनी फेस हो म्हणजे काँग्रेसूच आसता. हो फेस हो काँग्रेसूच आसा. गोंयांक जंय 40 मतदारसंघांक ज्या पक्षाचे अस्तित्व आसा, हे आसा, प्रेझेन्स आसा, आनीक आमी प्रिन्सिपल ऑपोजिशन पार्टी आसा गोंयांक. आमचो वोट शेअरय हायेस्ट आसा, जो खंयचीच आनी पार्टी मॅचूच करपाक शकना, आमकां लागींच पावपाक शकना. सो तेन्ना ही जबाबदारी आमची आसा. आमी सगळ्यांक एकठांय आमी व्हडले भाव जावप आनी सगळ्या बाकीच्यांक एकठांय हाडप हे आमचे प्रयत्न आसा आनी ते प्रयत्न आमी निमाणी सुरू करतले. आनी म्हाका विश्वास आसा की लोकांचो जो रोश आसा त्या रोशाक सगळे पक्ष आपले कितें तरी डिफरन्सीस जावं कितें आसून सुद्दां ते नम्रता घेतले आनी अलायन्स करपाक मुखार पावल मारतले. ओके. तुमी खंय कुंभारजुवा इलेक्शनाक रावपाचे आहा? कुंभारजुवा हे केन्ना चिंतले सुद्दां ना कुंभारजुव्याच्या इलेक्शनाक. तुमचो फ्रेंड म्हणया आमी तांकां, राधाराव ग्रासियसान म्हटलें की गिरीश कुंभारजुवा रावपाक सोदता इलेक्शनाक आनी तोय मुख्यमंत्री जावपाक सोदता. गिरीश चोडणकर हो केन्ना हेजे पर्सनल एम्बिशन केन्नाच गेल्या 25-30 वर्सां हांव कार्य करता आसतना तुका खंयच आडवळपा ना. आनी तें आडळिल्लें जाल्यार हांव पणजे जेन्ना कोण कॅन्डिडेट ना जालो तेन्ना सिटींग चीफ मिनिस्टर आनीक जो डिफेन्स मिनिस्टर म्हणून रिजायन जाल्लो मनोहर पर्रीकर, थंय येवन हांव फायट करून म्हाका खबर आसतना हांव थंय इलेक्शन तुमी फाटल्या फावटी साऊथ गोवा तुमी पुश करताले, तुमकां एक जाय म्हणून कॅन्डिडेट जावचो म्हणून अशें म्हणटात. हय, पूण तेजे शेवट मागीर जेन्ना निर्णय जालो त्या हेजेर ते आमी फूल सपोर्ट केलो न्ही. म्हाजी इच्छा आशिल्ली, म्हाका दिसतालें की एकदां तरी म्हाका म्हणजे जो म्हाजो मतदारसंघ आसतलो खंय तरी जंय म्हाका इच्छा आसा थंय अजून म्हाका केन्नाच इलेक्शन कॉन्टेस्ट करपाचो करूं ना. म्हणजे तशें पळोवपाक गेलें जाल्यार म्हाका अजुनूय इतले वर्सां काम करून म्हाका जर जाय थंय म्हाका अजुनूय तिकेट मेळना, तरी सुद्दां हांवें खंयच पार्टीच्या विरुद्ध वचपाचें काम केन्नाच केलें ना, पार्टीच्या विरुद्ध उलोवपाचें काम केलें ना, जावं म्हाजो राग जो रुसवो केन्नाच येवना. ज्या दिसा कॅप्टन विराटाची तिकेट डिक्लेअर जाली 1 वराचेर, 3 वराचेर हांव काँग्रेस हावसांक तेजे बरोबर कॅप्टन विराटा बरोबर हांव प्रेस कॉन्फरन्स करून खलप आनी ताका आमी दोगांकूय सपोर्ट करून हांवें पूर्ण कॅम्पेन तेजे बरोबर केला.
सो त्या तरेचो कार्यकर्तो हो पक्षाक जंय जंय गरज आसा म्हाजी, जंय जंय म्हाका पक्षा यूज करपाक जाय थंय हांवें म्हाका पक्षाक यूज करपाक दिला, आनी तें एक कार्यकर्त्याचें काम आसता. आमी लायक अ सोल्जर. म्हाका सांगलें नॉर्थ गोवा लास्ट मिनीट इलेक्शनाक कॉन्टेस्ट करपाक जाय. ज्या टायमार आमचे पयलींचे जे कॅन्डिडेट आशिल्ले खलप तांकां बाय इलेक्शन लडपाचें हें जालें, आनी ताणें आमकां सांगलें की आपूण पार्लमेंट लडना. सो तेजे नंतर हांव आमची पयलींची अध्यक्षा निर्मला सावंत हाजे कडेन गेलो. तेजे नंतर हांव प्रताप सिंग राणीची घरकान्न विजया देवी राणी हांचे कडेन गेलो, तुमी कॉन्टेस्ट करात म्हणून. सो अशे जे जे कॅन्डिडेट आमकां दिसताले हांव गेलो, पूण तेणी रिफ्यूज केलें. तयार जालो ना. निमणे तुमी सो देंवले. निमणे मागीर हांव देलो. सो सावथाक साकून हांव नॉर्थाक, आनी त्या टायमार हांव सावथाक मागतालो तिकेट. सो त्या टायमार हांव येवन कॉन्टेस्ट केलें. सो हाचे वयल्यान कार्यकर्तो कसो आसता, आनी इलेक्शनाक दोन भशेन कॉन्टेस्ट करता. एक पावटी तूं पार्टी खातीर कॉन्टेस्ट करता आनी एक पावटी तूं तुज्या स्वता खातीर लडटा. सो त्या हाजेर गिरीश चोडणकारान केन्नाच स्वता खातीर काँग्रेस पक्षाचो यूज केन्नाच केलो ना. आनी बट हाचे हे मुखार फावट गेलो. इच्छा आसा विधानसभेक बी रावपाची? पार्टीची इच्छा आसा, कारण ते म्हणटाले लास्ट टायम हांवें असेंब्ली इलेक्शन कॉन्टेस्ट केलें ना एज अ PCC प्रेसिडेंट. ती म्हाजी मिस्टेक आशिल्ली म्हणून, वीच म्हाजी सेंट्रल लिडरशिपीन म्हाका 2-3 फावटी सांगलें की तेणी जेन्ना रिजल्ट एनालायज करून हें करता आसतना सो तेन्ना करपाक जाय आशिल्ली. सो नक्कीच ह्या पावटी म्हाजी इच्छा आसा आनी पक्षाचे इच्छा ती आसा. सो तेजे नंतर खंय करपाचें जावं हें करपाचें तें पार्टी म्हाका खंय सांगतली. असो चांचपणी बीन केल्या? खंय हांव त्या पार्टीचेर सोडटलो. म्हाका पार्टी खंय हें करता, पूण तितून भितर फातोर्डा आमचे अलायन्स पार्टनर जेन्ना आसा विजय आसा, आनी आमी ऑलरेडी अलायन्साक आसा. सो थंय फातोर्डा कॉन्टेस्ट करपाची तें हें कशें कॉन्टेस्ट करपाक शकता आमी. सो नॅचरली पार्टी एनालायज करता. पार्टीची आमची नॅशनल टिमूय बीन गोंया येवन तेजी चांचपणी चालू आसा. बट आतां काम सुरू करपा नाका, जर खंयचो ते बेगीन जावपा जाय न्ही. त्या हेजेर पार्टी एज अ पार्टी काम नॅचरली करताली. पार्टी जंय सांगतली म्हाका खंय कॉन्टेस्ट करपाचें त्या हेजेर थंय नक्कीच. सो हाजोच अर्थ असो जालो की तुमी इलेक्शन विधानसभेचे लढयतले. हाजोच अर्थ फुडलो असो जर आमी भाकिता मांडपा लागले जाल्यार तुमी आसातूच रेशीन फाल्यां जिखून आयले जाल्यार मुख्यमंत्री पदाच्या? म्हाजो एमूच आसा हांगा बीजेपीक हरोवपाक जो गोंयकाराची इच्छा आसा. आनीक नक्कीच पक्षाक सत्तेर हाडप हें प्रामुख्य काम आसा. तेजे नंतर थंय मुख्यमंत्री कोण जातलो, कितें जातलें ते जो इलेक्टेड MLA जे आसतले ते आसतले. आनी म्हाजे खंयच्याच हेचेर हांव प्रयत्न ते मुख्यमंत्री जावपाचे म्हागे विचार सुद्दां पयलीं म्हणजे आमदार जावपाचे सुद्दां हें हांवें केन्ना धरून गेलो ना. स्वप्न चिंतूना. म्हाजें धोरण जें आसा हांव पक्षाच्या कार्याक आनी पक्षाच्या कामाक हांवें जोखून दिल्लें आसा. ओके. सो एक गजाल क्लियर आसा की गिरीश चोडणकर हे फावट विधानसभे लढटना आमकां दिश्टी पडटले खंयच्या तरी मतदारसंघातल्यान. येस. असेंब्ली इलेक्शन हें तुमी आयज म्हाका दिसता पयले फावट जाहीर करता. येस. दुसरी गजाल अशी चर्चा आसा की विरेश बोरकार हो काँग्रेसीन येता, काँग्रेसीन येतलो, काँग्रेसी कडेन संपर्कान आसात अशें म्हणटात. बट आजून अशें अधिकृतपणान ताजेर कोणें सांगिल्लें ना तुमच्या पक्षा कडल्यान किंवा तशें हें जालां. ही गजाल खरी आसा की विरेश बोरकार आसा तुमकां कॉन्टॅक्ट बी केला तेणी काँग्रेसीन येता म्हणून? हांव तेजे आयज सुद्दां उलयलां. ओके. सो लोकांचो जो मूड आसा की RGP आतां RGPचे 2 फॅक्शन जाल्ले आसा कितें खबर ना. सो पूण आमचे प्रयत्न आसा सगळ्यां कडेन आमी टचान आसा. गोवा फॉरवर्ड ऑलरेडी आमचो प्रिपोल अलायज आसा. आनीक आम आदमी पार्टीन ऑलरेडी तेणीच अनावन्स केल्लें आसा की तेणी काँग्रेसीन लीड घेवची आनी आमी अलायन्साक रेडी आसतले. सो त्या भायर आमी बाकीचे जे सगळे लिडर्स कोण जे आसात इंडिपेंडंट कोण वेगळे वेगळे सो तांकांय आमी हँग मारपाचे प्रयत्न आमी चलतात. सो त्या मानान आमी खंयचोच एकूय मतदारसंघ 40तलो एकूय मतदारसंघ आमी BJPक इजी दिवचे ना ह्या फावटी. इन्क्लुडींग आमचो टार्गेट आसतलो मुख्यमंत्री विश्वजीत राणे आनीक तेंचे सगळे मिनिस्टर. सो आमचो टार्गेट आसा मुख्यमंत्री धरून एंटायर कॅबिनेटाक डिफीट करपाचो. म्हणजे तितूंत विश्वजीत राणे आनीक मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत फर्स्ट टार्गेट. तुम्ही एकदा सांगिल्लें नवो ताबो घेतल्या उपरांत की साखळेचेर आमी कॉन्सन्ट्रेट करतले म्हणून. दर आठवड्याक मिटींग जातली, दर आठवड्याक आमची एक्टिविटी जातली.
बट तश्यो जातना दिश्टी पडना सांखळे इमिजिएटली आमी मिटींग करून तांकां ऑलरेडी बूथ लेवलाचेर एक्टिविटी कॉमेक्स करपाक सुरू केल्ले आसा. आनीक हांव सगळ्या आमच्या लिडरां कडेन उलयल्ले आसा, एम एल ए कडेन उलयल्ले आसा. आमी सांखळेन प्रत्येक बूथ लेवलाचेर हावस टू हावस आमी कंप्लीट करतले सगळे लिडर्स. म्हणजे हांव स्वता थंय तुमी कोणाक फेस मागीर पार्टी म्हणून फेस कसल्याय हेजेर फेस ना, फेस मागीर पळोवपाचो. सद्या पयलीं लोकां भितर विश्वास हें करपाचें की आमी लास्ट टायमा भशेन ह्याय पावटी आमी मुख्यमंत्र्याक हरोवपाक आमी सिरियस आसतले. मुख्यमंत्री विरुद्ध गिरीश बीन अशें बी जावपाची चिन्ह आहा सांखळे सद्या तर तशें काय तशें दिसना. चॅलेंज बी घेतले आमी फेस करया सीएमाक गिरीशान चॅलेंज घेवपाक हांव केन्नाच भिना कोणाक. जेन्ना सिटींग चीफ मिनिस्टर बाय इलेक्शनाक जर आमी मनोहर पर्रीकारा विरुद्ध जर चॅलेंज एक्सेप्ट करता जाल्यार पार्टेक दिसता खंय की म्हाका सांखळे वचून कॉन्टेस्ट करपाक गिरीश फाटल्यान सरपाना. हें रेडी आसता हें नक्की चॅलेंज घेवपाक आनी चॅलेंज घेवपाक 100% गिरीश पक्षा खातीर कितेंय करपाक स्वताचें अस्तित्व थंय काबार जाता. खंयच्या कॉन्फिडन्साचेर हेतून वाळपयचो कॉन्फिडन्स बी आसा आडे कुशीकचो बीन असो म्हाका कॉन्फिडन्स आसा पक्षाक ताकद दिवपाची. जर हांवें सांखळेन कॉन्टेस्ट अंतर्गत खूब जाण आसात न्ही मित्रत्व खूब आसा. सांखळे म्हटलें काय खूब गोडाच्या डेपेक खूब मुयो लागपाक शकता. आमकां सांखळे खूब लोकांची जर मदत जातली सीएमा उडोवपाक ती मदत घेवपा फाटीं रावपाना. आमकां वाळपय आनी खूब लोकांची जर मदत जातली जाल्यार ती घेवपाक आमी फाटीं सरपाना. कारण जेन्ना तूं युद्धाक वयता गनिमी कावे करचे पडटा. ते सगळे तरेचे जे आपले ओपोनंटाचे एनिमी आसता तांकां रोप इन करप आनी ते हें करप ते तितूंतले एक स्ट्रॅटेजी. ती स्ट्रॅटेजी आमी नक्कीच करतले. कारण मुख्यमंत्री लास्ट टायम जिखला तो पोस्टल बॅलेटाचेर जिखलेलो आसा. पोस्टल बॅलेटाचो तो मुख्यमंत्री आयज. सो नक्कीच ह्या पावटी पोस्टल बॅलेटाचे हेचेर ताका आमी जिखपाक नक्कीच दिवची ना अशें तुमी थरयलां. लास्ट प्रश्न, केन्ना पर्यंत काँग्रेस सगळेच म्हणटा की कॅन्डिडेट हे बेगीन दिवपाक जाय, पक्षान बेगीन दिवपाक जाय म्हणून. कशे पद्दतीन तुमचे कॅन्डिडेट आसतले आनी ते केन्ना पर्यंत इलेक्शनाच्या कितले पयलीं तुमी ते जाहीर करचे हाजो तुमचो एक हें आसतलो ते ताजेर लोकांक तुमी कितें सांगतले? आमी नक्कीच ह्या पावटी नॅशनल लिडरशिपूय तेच म्हणटा, लोकल लिडरशीप आनी लोकल आमची कॅडरूय तेच मागता आनी लोकूय आमचे कडेन तेच मागता की बेगीन कॅन्डिडेट दियात. सो नक्कीच ह्या पावटी आमी कॅन्डिडेट इतले बेगीन दितले ज्या तरेन ताका आपल्या मतदारसंघाक 3 पावटी भोंवपाचो टायम मेळटलो प्रत्येक हावस टू हावस. हे तुमी नक्कीच ह्या पावटी दितात नक्कीच. आनी त्या हेजेर आमी पार्श्वभुमीचेर आमी पावलूय मारलेलें आसा. सो 3 रावंड म्हणजे घाईन न्हू, कम्फर्टेबल 3 रावंड करपाक. 3 रावंड ताका कितलो टायम लागता 3 रावंड हावस टू हावस भोंवपाक एक मतदारसंघाक. म्हणजे एक मतदारसंघाक भोंवतलो जाल्यार जवळ जवळ सरासरीन 4 ते 5 हजार घरां आसतात, फॅमिली आसता. एकदां एरिया व्हडली आसता मतदारसंघांची थोडे. हय, पूण तांकां तितलो टायम मेळटलो. 3 पावटी तो घरांनी भोंवपाक शकतलो इन एडवान्स, वेल इन एडवान्स. म्हणजे इलेक्शनाचे पयलीं 3 पावटी ताका भोंवपाचो टायम मेळटलो. इतले एडवान्स तिकेटी जाहीर जातल्यो. सर, तुमी आमच्या स्टुडियोन आयले आनी ही भासाभास केली आनी खुबश्या प्रश्नांकूय तुमी जापो दिल्यो, त्या खातीर आमी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी आमी हांगाच थांबता. तुमी पळयत रावात द वॉयस फॉर गोंय. देव बरें करूं. The Voice for Goy.